थेरपी सेंटर, स्पेशली मेडिकल रूम, स्पेशली कावन्सिलींग रूम आणि कावन्सिलींग नॉट ओन्ली फॉर द स्टुडंट्स बट त्यांच्या पेरेंट्सांकूय कावन्सिलिंगाची गरज असता. तेंय कावन्सिलींग आमच्या टिचर्स आणि बाकीचे कावन्सिलर्स जे आसा हे सगळे त्यांच्या कडल्यान जातले. आमकां ह्या सुद्दां भुरग्यांक सक्षम करपाची आमची तयारी असता, कारण ही भुरगीं जरी स्पेशल असली, दिव्यांग असली, तांकां तांच्या पायार 100% भुरगीं जावची ना, बट जी भुरगीं म्हणजे थोडी तरी प्रमाणात आपलें काम आपूण करूंक शकता किंवा विदावट सपोर्ट आमी जगू शकता. विदावट सपोर्ट आमकां समाजात वावुरपाचें ज्ञान जें आसा, म्हणजे आमी जशें म्हणटा की सगळेंच शिकपाचेंच ज्ञान न्ही, म्हणजे तांकां बरोवंक येयलें आनी वाचूंक येयलें हेकाच एड्युकेशन म्हणटा अशें न्ही. ह्या समाजात कशें वावुरपाचें, आपलें स्वताहून काम कशें करपाचें हाजी नॉलेज आमच्यो संजय स्कुलाच्यो सगळ्यो टिचरी दिता. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करता की नेटान ताळयो मारात संजय स्कुलाच्या टिचरींक. आमच्यो ह्यो टिचरी बाकीच्या टिचरी पेक्षा वेगळ्यो आहा. तुमी मुद्दामून पळयलां आसतलें, बाकीच्या टिचरींचे एक प्रेड घेतलो काय काम सोंपलें. हांगासर तशें ना. हांगा प्रत्येकाचें म्हणजे ताका हातीक धरून पासून ताका टॉयलेटीन व्हर, ताका भितर हाड, तेजे बाकीची सगळी काळजी घे, वेळ पडल्यार ताजो पेरंट्स ना, एटेंडंट ना जाल्यार तेजी पुराय काळजी घेवपाचें काम आमच्यो सगळ्यो टिचरी करता. हांव मना पासून तेंचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी जशें हांवें म्हटलां की तांकां सक्षम करपाचें, सांगता आसतना सांगलें निलेशान की एक ग्रॉसरी शॉपूय आसतलो. तो कित्याक? तांकां विकत घेवपाक कळपाक जाय, तांकां पयशे मेजूंक कळपाक जाय, म्हणजे तांकां वेव्हार ज्ञान येवप गरजेचें आसता. आनी ताका लागून म्हणजे ग्रॉसरी शॉप आसत किंवा बॅडमिंटन कोर्ट आसत, म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट सेंटर गोंयांत आनीक स्पेशल स्कुलाच्या मदीं अशें सेंटर एक्कूय ना ज्या पद्दतीचें तुमचें आसतलें अशें आजून दुसरें ना. आमच्या कडेन आसात वेगवेगळी सेंटरां आसा, बट तुमचे तेंच्या पेक्षा कितलेशेच एडवान्स आसतले आनी त्यो सगळ्यो एडवान्स फॅसिलिटीज आमी नवीन सेंटर बांदता त्या कारणान कंटिन्युअसली ते आमी हांगासर करपाक शकतले. जशें आमी म्हटलां की निलेशान टिचरींनी मॉनिटर करचें. दत्ता कारेबाब बसला आमचो कन्सल्टंट. टायम पडलो जाल्यार जर कितें मॉडिफाय करपाक जाय आसत टायम टू टायम जाल्यार टिचरींनी सजेस्ट केलें जाल्यार हरीश आनी तूं मेळोन तें मॉडिफाय करचें आनी त्या पद्दतीन भुरग्यांक चडांत चड तेजो कसो उपयोग जातलो हाजेर आमी फोकस करतले आनी ती बिल्डींग जाता तितके बेगीन म्हणजे 18 म्हयन्यांनी कंप्लीट करून पुराय दितले. म्हाका खबर आसा की स्पेशल स्कुलांतले पेरंट्स हांगासर कितलेशेच जाण बसल्या. त्या थोड्या जाणांक म्हणजे तांच्यांनी जें आतांच वेलकम सॉंग म्हटलें, माणसाने माणसा सारके जगावे, माणसा सारके वागावे. प्रत्येक मनशान मनशा सारको जर वागलो जाल्यार म्हाका दिसता माणुसकेच्या दृश्टीन आमी एकामेकाक मदत करपाक शकतले. तांच्यांनी फुडलें उतर म्हटलें की आमी विसरुनी सारे जाती धर्म भेदभाव हे माणसा प्रमाणे माणुसकी हाच एक धर्म आहे. मनीस होच आमचो धर्म आसा. जाती धर्म पंथ हे सगळे वेगळे आसात. ही सगळीं भुरगीं जेन्ना येता तेन्ना कोण हिंदू, कोण मुस्लीम, कोण क्रिश्चन म्हणून कोणूच तांकां पळयना. ही सगळीं भुरगीं आमची भुरगीं आसा आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमी त्याच माणुसकेंतल्यान आमी तांकां वयर काडपाक जाय. आमकां त्याच माणुसकेंतल्यान तांकां वाडोवपाक जाय. हे मुळात आमचो कन्सेप्ट आसा. आनी ताकाच लागून फाटले कितलींशींच वर्सां म्हणजे हांव कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री म्हणून 5 वर्सां तांकां परमनंट हॉस्टेल आनी तेंचें वॉकेशनल सेंटर हे 2 बट वॉकेशनल सेंटर आमी काही प्रमाणात हांगासर तांकां वॉकेशनल स्टडीज दिवपाक शकतले. बट ज्या परमनंट हॉस्टेलाचो गोंयांत वेगवेगळे 2 कडेन आमी विचार करता, ज्या पेरंट्सांक चिंता आसा म्हाज्या फाटल्यान म्हाज्या भुरग्याचें कितें, ती चिंता मिटोवपा खातीर आमी येता त्या वर्सांत परमनंट हॉस्टेलूय करपाची तयारी आसा. आमी ज्यो संस्था इनिशिएटिव्स घेवन हे हॉस्टेल जर बांदपाक सोदता आसत जाल्यार तांकां परमनंटली ग्रँट ही आमची दिवपाची तयार आहा. कारण सरकार असल्यो गजाली करूंक शकना, सरकार असल्यो गजाली चलोवपाक शकना. म्हणून जी संस्था फुडें येतली आनी जर परमनंट हॉस्टेल चलयतले आसत जाल्यार तांकां परमनंटली ग्रँट आनी ते हॉस्टेल चलोवपा खातीर लागता तो सपोर्ट हो सरकारा कडल्यान दितलो. म्हणून गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात आमी पळयता की आमच्यो स्पेशल भुरग्यां खातीर, दिव्यांग भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा वेगवेगळ्यो संस्था करता आनी त्याच संस्थांनी फुडें येवचो. सरकार आनी मुख्यमंत्री म्हणून ताका पुराय तेंको आसतलो. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे फीट इंडिया, स्कील इंडिया आनी इन्क्लुजीव इंडिया ह्या कन्सेप्टाचेर उलयता.
फीट इंडिया म्हणजे आमची फिटनेस उरपाक जाय. आमी जेन्ना सगळे फीट आसतले तेन्ना इंडिया फीट जातली. आनी त्याच फीट इंडिया, स्कील इंडिया, इन्क्लुजीव इंडिया ह्याच कन्सेप्टाचेर फीट गोवा, स्किल्ड गोवा आनी इन्क्लुजीव गोवा हो कन्सेप्ट आमी गोंयांत करपाक पळयता. फीट गोवा आमी केन्ना म्हणटले, सगळे जर आमची भुरगीं फीट आसली आनी ती फीट उरपा खातीर योगा जावं, प्राणायाम आसत किंवा खेळ खेळप, हे सगळे मागीर ती दिव्यांग आसूं किंवा दुसरी भुरगीं आसूं, त्यांची फिटनेस ही आमकां म्हत्वाची आसा. म्हणून आमी सगळ्यांनी कंटिन्युअसली हे सगळे प्रॅक्टीस करप गरजेचें आसा. स्किल्ड गोवा केन्ना जातलो, आमी सगळ्या भुरग्यांक तेका जी येता ती स्किल्ड कित्याक सांगता, आमी पयलेच फावटी आमच्या स्पेशल भुरग्यांक आमी फाटल्या दिसांनी पॅरा ऑलिंपिकाक धाडली. खंय ती जर्मनी काय खंय, जर्मनी, बर्लिन धाडली. आनी बर्लिन वचून 19 भुरग्यांक आमच्या गोल्ड मेडल्स आनी ब्रांज मेडल, सिल्वर मेडल 19 भुरग्यांक मेळ्ळे. आनी 19 भुरग्यांक मेळ्ळे त्यांचे आमी अभिनंदन केलेंच. बट जेका गोल्ड मेडल मेळ्ळा ताका 5 लाख, सिल्वर मेडल मेळ्ळा ताका 3 लाख, ब्रांज मेडल मेळ्ळा ताका 2 लाख हे सुद्दां आमी त्या भुरग्यांक दिले. इतक्या मोठ्या प्रमाणात त्या भुरग्यांचो गौरव आमी केला. म्हणून म्हाजें म्हणणें आहा जी जेका जी स्कील येता ती स्कील आनीक डेवलप करप. खुबशीं दिव्यांग भुरगीं आमची म्युजिकांत कितलीशीं ट्रेन आसात. आतां निलेश ती म्हाका फुलां दिल्या, ती आमच्याच सगळ्या भुरग्यांनी केल्या. आमकां करूंक जमची ना म्हणल्यार ती भुरगीं करता. त्या ती स्किल्ड देवान तांच्या कडेन दिल्या. ती स्किल आनीक अपग्रेड करप, वीच इज अ स्किल्ड गोवा. आनी इन्क्लुजीव गोवा म्हणजे कितें तर ह्या सगळ्या जाणांक एकत्र सामावून घेवप, कोणाकूच खंयसर डिफरन्शिएट करप ना. म्हणजे तो आनी हो हाज्या मदीं डिफरन्स जावंक जायना. म्हणून इन्क्लुजीव गोवा आसा. आनी तो इन्क्लुजीव गोवा करपा खातीर वेगवेगळे आमी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता. आनी प्रत्येक वेळा हांव प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हाजेर कित्याक उलयता, आमचो एक सुद्दां स्पेशल भुरगो हो तेका जायत्या इक्विपमेंटा पासून वंचीत उरचो न्ही. तेका जी गरज आसा, कोणाक कदाचित कानाचें मिशीन जाय, कदाचित कोणाक पांय जाय, कोणाक हात जाय, कोणाक वॉकर जाय किंवा कोणाक आनी कितें लागतलें, त्यो सगळ्यो गजाली जेका एफोर्डेबल ना त्या सगळ्या भुरग्यांक आनी लोकांक ह्यो प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आमी गोवा मेडिकल कॉलेजींत ओपन केला. थंयसर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसा. तुमी रजिस्टर्ड करचें आनी तातूंतल्यान ताजी स्पेशलिटी तुमी मेळोवन घेवचें. दिस इज एन इन्क्लुजीव गोवा ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल आमी हे सगळें करता. तुमच्या सगळ्यांचो सदोदीत ह्या भुरग्यांचेर मोग आसतलो काय ना? आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार तो मोग कायमचो दवरचो. कारण आमी पळयता आमी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीत आमकां दाखयलां. आनी ह्या आझादी का अमृत काळात फुडल्या 25 वर्सांचें स्वप्न साकार करपाक ह्याय भुरग्यांचें फ्युचर जावप हें गरजेचें आसा. आनी त्याच भुरग्यांचें फ्युचर करपा खातीर आयचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूंदी किंवा आमी ह्युमन रिसोर्स हो खूब मोठ्या प्रमाणात क्रिएट करता. आनी तुमचो सगळ्यांचो तेंको त्याच बरोबर माननीय मोदीजीकूय जाय, म्हाकाय जाय, निलेशाकूय जाय. तुमी सगळ्यांनी तेंको दितले काय ना? दितले जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की जय, भारत माता की जय. बच्चे लोक सगळे जाण हात वयर करात. भारत माता की जय. वंदे मातरम, वंदे मातरम. मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. हम तेरे साथ हैं. खूब खूब धन्यवाद.